कालीच ताबो घेतला नवो कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष, नवो अध्यक्ष, आमचे वायस प्रेसिडेंट रत्नाबाई, अखिल भारतीय सॉरी सचीव मंगलदास भट आनीक अखिल भारतीय परिशदेचो अध्यक्ष चेतन बाब आचार्य मेळून मेळून तुमकडे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची अशें थारायलां, कित्याक कालच्यान ताबो घेतला. फुडली कार्यावळी सांगपाक, गोंयांत कितें जाता तें सांगपा खातीर तुमकां आपयला. ते एक म्हणटा तें जे मेरेन कोंकणी हो विशय आमचे तकलेर येता, तितूंत मदें आतां सुरवात जाल्या ह्या दिसांनी मराठी राजभास जाय म्हण सही घेवपाक लोक हें चालू आसा, कॅम्पेन चालू आसा. तितूंत म्हाका म्हणपाक जाय, राजभास कायद्याक हात लावप ना. जे तेन्ना कितें दिल्लें तें म्हाका दिसता बरें चिंतून दिल्लें आनी तितून मराठीकूय बी कितें दिल्लें आहा. मराठी सिनेमा येवं, बूक येवं, सरकार तांकां आदार करूं, एकेडमीक आदार करूं, तितून आमचें कांय विरोध ना. तो एक कल्चर गोंया आहा आनी त्या आशिल्ल्या कल्चराचेर बदल कांय ना. राजभास कायद्याक हात लावचो न्हू हें आमचें मागणें. दुसरें, हांव सगळे गोंयकारांक एपील करता, जे मराठी बी जाय म्हूण सही मारतात तांकां तें एक म्हजे भाशेन एक तो लास्ट नेल टू कॉफीन जातलो. खास करून ह्या मागपी लोकांकूच विरोध करपाची खबर सोड, जे कोण मागतात तांकांच, कित्याक जे गोंयांत रावता तांकां कोंकणी येता आनी गोंयांत जॉब मेळपा खातीर नॉलेज ऑफ कोंकणी कंपल्सरी आहा. जो कोण मराठी शिकता, फ्रेंच शिकता वा आनी कितें शिकता, तेका तेकाय बी नोकरी गॅरंटीड आसा, कित्याक तो गोंयकार आनी कित्याक ताका कोंकणी येता. हे सुविधा आसतना ते तितूंत घालून येद्दें व्हडलें महाराष्ट्राचें भांडार भितर हाडप, जेन्ना हें येतलें आनी स्थापन जातलें तेन्ना you are opening door for larger area. As it is आयचे तारखेर थंयच्यान येयल्लो लोक आपल्याकूय कोंकणी येता म्हूण नोकरी घेवपाक लागला आनी जाका 15 वर्सां जाल्या तांकां नोकरी मेळपाक लागल्या आनी जाका 15 वर्सां जाल ना ते कितले जाणांक घोटाळो करून म्हजे कडेन सऱ्याची लायसन्साक जाका 20 वर्सांचें हें जाय पडटा, रेजिडंट जाय पडटा, ते मारवाड्यांक 12 वर्सां गोंयांत रावन 20 वर्सांचे रेजिडंट मेळ्ळ्या. उदाहरणाक एक केस आहा, ती थिंगा सोडून दिता हांव, पूण सांगता, जेन्ना अशें जाता जाल्यार कितलें जावपाचें आहा. आनी हिंगा तरी सुविधा रेडी जाली, ते घोटाळे करपाची गरज ना. आनी दर एका गोंयकाराक कोंकणी येताच, येताच म्हणल्यार येता. जे भुरग्याचे एसएससी मार्कशीटाचेर फ्रेंच देखून आसल्यार ताका कोंकणी येता म्हूण जी सर्वीस मेळटा, जी रेजिडंट म्हूण मेळटा, त्या कडेन knowledge of Konkani compulsory test मेळटा, तितल्यान जाता आसतना हें आनी कित्याक करप? हेजो फायदो कितें? हेजें लुकसाण आनी लुकसाण आनी लुकसाण फक्त, कित्याक खास करून कॅथलीक समाज बी भायर वयता नोकरे खातीर. जे कोण मागता तेंचेच फुडले पिळगे खातीर हो लास्ट नेल आसतलो अशें म्हूण म्हजें मागणें. हें करूं नाकात. तुमच्याच भुरग्यांची वाट लायतले, गोंयची वाट लायतले, नोकऱ्यांचें लुकसाण जातलें आनी आमचें एक आयडेंटिटी आहा तेजेंय बी लुकसाण जातलें. एक गोंयकार म्हणल्यार कोंकण, कोंकणी लोक, कोंकणी समाज, कोंकणी प्रदेश, नांव गोंया आसूं, गोवा आसूं, हे प्रदेशाक कोंकण राज म्हूण जावपाक जाय आनी तेंच आमी मुखार व्हरता. पण तें that ह्या वर्सा आमी शणै गोंयबाबाची बी जयंती मनयतात आनी कोंकणी शणै गोंयबाब कथामाळ सर्ती 25वें वर्स, सो रुप्या महोत्सव हो म्हणटकीच आमकां आयच्या दिसा जाहीर करपाक आवडटलें, एक खास आसतलें, खास वेगळें आसतलें. आनी ही केंद्र पातळेचेर ही सर्त 8 ऑगस्टाक आसतली आनी जिल्लो आनी निमणी राज्य पातळेचेर 16 तारखेक आसतली. बाब जयंती 150 वर्सां जाता आनीक ते निमित्तान आमी सरकाराचो आदार मागपाचे आहा, कित्याक 125वो जेन्ना जाल्लो तेन्ना मनोहर पर्रीकारानूय थोडोसो ग्रांट सँक्शन केल्लो ही जयंती मनोवपाक. हे महापुरुषाच्या उगडासाक तेजो इतिहास आनी उगडास आमच्या भुरग्यां मेरेन आनी गोंयचे परजे मेरेन, कोंकणी लोकां मेरेन पावोवपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो आनी ते प्रयत्नाक खर्च लागता. ते खर्चा लागून आमी गोंयच्या सरकारा कडेन मागणी करतले आदार दिवपाक आनी हे फुडें दिल्लो आहा जेन्ना 125वी जाल्ली ती, आनी आमकां ही व्हडले व्हडल्या दबाज्यान करपाक जाय, तें एक आमचें मागणें आसतलें.